मोगाच्या फिरगोस्कारांनो, हांव देवाक दिन वाचतां हो पवित्रत्वेक, कित्याक ताचे येवजणे प्रमाणे ताणें म्हाका आपणाक भेटयल्ली त्रित्वेची गरज फावो केली. आनी आतांय बी देवाचीच येवजण आपणाकूच भेटयल्ली गरज फावो करता. ह्या गांवांत लिव्रामेंत सायबिणीचें देवस्थान जोरान चलता. सायबिणींकूय नोमान बाबडीनो, मनशांक दिन वाचतना पयलो हांव दिन वाचूंक सोदतां फादर विक्टर रॉड्रिगीस. म्हाका जेन्ना म्हणलें बाणावले वच म्हणून, हांवें फादर विक्टरा लागीं विचारलें, फादर कितें करूं? बाणावले वच म्हणला, दोड दांपून वच. कित्याक फादर विक्टराचो हांव पातकूर गेलां आनी तेजे लागीं जायतें शिकलां. आनी तो कितें कोर म्हणटा तें केन्नाच फेल जायना. ती कॅपेसिटी आहा तेका. फादर विक्टरान जर तर म्हाका म्हणलें, अरे वचनाका, आय वूड हॅव चेंज माय मायंड. आनी वडिलांनी म्हाका सांगलेलें, तूं फादर विक्टरा विचारी. दॅट वॉज अ पुश. दोड दांपून वच म्हण हांव दोड उक्त्या दोन येयलो. इफ्रिगोजींत हांव 8 वर्सां उरलो. म्हाका दिसना हांव ह्या फुडें घोडे 8 वर्सां उरत म्हणून, कित्याक आमचो टर्म 7 वर्सां. आनी फिरगोस्कारांचो एक आवंडो आसलो, फादर तुजी जुबली आमच्या सांगाताक जावची. फादर एंटिनी आसलो, ताची जुबली हांगासर जावंक ना, दुसरे फिरगोचेन जाली. तेवा कारगा तुम म्हाका वळखतालीं आनी तुम जाणाय हांव कोण तो, जाल्यार ही जुबली बी ह्या गांवांत जावची अशें म्हजें देवाचीच येवजण जाली ती. देखून हांव देवाक दिनवाशी तुजी कशी जावं हो जिवितांत हो ब्रीद आयज पासून चालू आसा. हांव दिन वाचूंक सोदतां म्हज्या पातकुराक. ट्रिनिटी 3 म्हाका देवान इफ्रिगोजीन तेग पातकूर फावो केले. फादर एडवर्ड, फादर क्लिफ्टन आनी आमचो फादर मिलाग्रस. फादर विक्टरा लागीं एक शिकलां हांव, उमकोच पातकूर जाय म्हूण तो मागिना. थोडे पदवीगार मागतात, म्हाका उमकोच पातकूर जाय. म्हाकाय कसो दोग पदवीगारांनी मागून वयल्लो. सगले पाद्री एक देव म्हणयारी ते कोणूय दिवं. आय कॅन एडजस्ट विथ एनीवन. आनी तेगूय पातकुरा मदें बरे संबंद. पादविगार म्हळ्यार पाय असो, पातकूर म्हळ्यार पूत असो. पूण हांव पाय एस कस जेल ना, दोगूय भाव एश कशे आमी जियेल्यात. तो धाकटो भाव, हांव व्हडलो. इरमांव म्हणटाय तेका न्हू, इरमांव. बरे भशेन आमची वागणूक जाल्या. म्हाका तेगूय पातकूर बरें मेवले आनी आतांचोय पातकूर उमेदीचो. तेगे उमेद चोयन म्हाकाय मातशी उमेद येता. जायत गुणांनी बोल तेका. आनी सांगाताक जियेले आमी 3 वर्सां. सोबे मजार फादर मिलाग्रस, तुका हांव काळजांतान दिन वाचतां. तुजेय कडल्यान हांव जायतें शिकलां. देवान तुकाय बरे भशेन फुडल्या 11 म्हयन्यांत हांगासर दवरचो. ताची येवजण आसा ते वाटेनूच येवंक. म्हजो पातकूर कसो न्हय,
And I pray that he might get a promotion either as a chaplain or पदवीकार. म्हाका ते कोपेलांवूय मेवले. For the Imit Bragans, for the Kaitan Cardoz, आनी आतांचो एंड्रू. तेकपात कर ते कोपेलांव. ट्रिनिटी आसाच म्हजे भोंवती, देव आसाच. हेय कोपेलावांक एंड्रूक दिनवासतांक काल भेटूंक आयिल्लो. दिनवासता आमच्या सिस्टरींक, सिस्टर्स ऑफ द क्रॉस एंड हँडमेड्स. सिस्टर्स ऑफ द क्रॉस आमच्या संगताक आसात. आनी सिस्टर प्रमिला सगळे वर्सां म्हज्या संगताक हांगासर वावुरल्या. ती वेता आतां. कोण म्हणटालो फादर तुमी सगळीं वयताय गा म्हूण. वचूंक जाय वेता. सिस्टर तुज्या मार्गदर्शनाखाल तुज्या प्रिय नोवीस सांगताक आनीक हेर सिस्टरींक सांगताक जायतो बरो वावर केला. काडजंतान दिनवाशी तशेंच हँडमेड्स ऑफ क्रायस्ट ह्या सिस्टरींक हांव काडजंतावन दिनवासतां. पदवीकार एकलो काम करूंक जायना. ही इज हँडिकॅप विदावट द पॅरिशनर्स. कितेंय बरें जालां जाल्यार तुमी सांगताक वावुरलीं. हांव तेग म्हणटना म्हाका 3 पॅरीश कावन्सील मेवले. भागी हांव. आनी तेगूय पॅरीश कावन्सिलांनी आनी आतांच्याय पॅरीश कावन्सिलान बरो वावर केला. पॅरीश कावन्सील जावन आसात आत पवित्र सभेचे. आनी हो आत म्हाका दिवून ही फिरगोज जिवाड करूंक वावुरल्यांत. आतां घोडे तितले एक्टिविटीज नात. पूण उमेदीन कितेंय काम करतात तें कान मारून हें काम केलां ह्या पॅरीश कावन्सिलाच्या सगल्या वांगड्यांक, आदल्यांक आनी आतांच्यांक हांव काडजंतावन देव बरें करूं म्हणटा. कितें भाशेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. फाब्रिका कमिटी 3 फाब्रिका मेवले म्हाका आदी आनी आतां. पदवीकार आनी फाब्रिका हें नातें बरें वेता न्हय. सगळें टाकटीक जाता. कितेंय सजेशन घातलेलें तें फाब्रिकान बांदून घेतलें. आनी कितेंय बरो वावर जालो जाल्यार फाब्रीक बराबर रावली. फुडें या, आमी तुज्या बराबर आसात. आडकोडी आसात, आमी तुज्या बराबर आसात. आनी हे फाब्रिकान म्हाका जाय तो तेंको दिला. हांव काडजंतावन हे फाब्रिकाक देव बरें करूं म्हणटा. सगल्या संस्थांक जावं ती दोतोन शिकोवपी कॅटेकिस्ट, तोरणाटी, लेजन ऑफ मॅरी, फॅमिली सेल, डिवायन मर्सी ग्रूप, ऑल्टर सर्वर्स, सेंट विन्संट द पॉल. तुमी संस्थेन जायतो वावर केला पवित्र सभे खातीर. तुमचो वेळ दिला. आनी म्हजें एक सांगणें म्हणल्यार सोत जो कोण इगोर्जे पासत वेळ दिता ताका देव केन्नाच सांडिना. तांचो फुडारूय बरो जाता आनीक देवूय तांकां जाय तें बरें करता. जाल्यार सगल्या संस्थेच्या वांगड्यांक काडजंतावन देव बरें करूं म्हणटा. आमचो कॉयर आसलो, तातूंत मिक्सचर आसलो. तोरणाटी आसले, मदले पिरायेचे आसले, तेहून व्हडले आसले. बरो कॉयर आमचो. प्रॅक्टिसाक येवन दर शुक्राराक प्रॅक्टीस करतालीं. आतां हे पॅन्डमिकेक हो कॉयर आदीं आसलो ते भाशेन जायना. पूण डोक वाजोवपी जशें हांव म्हणटा म्हजें जिवीत सुखांत तशें दुखांत, हो कॉयरूय तसोच सुखांत तशें दुखांत पांटो घेतात. आनी जावं काजारां सुखांत, दुखांत म्हणल्यार मोरना
हे दोगूय बरे गुड कॉम्बिनेशन इन प्लेइंग इन्स्ट्रुमेंट्स एंड वॉयसीस बरें दिसता म्हणजे कोयरांक वांगड्यांक. आनी आतां हे दोगूय आमचे आसात, कॉन्ड्रेड आनी जॉनथन. काडचंतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. घरांत जेवपा बरें जाय, नाजाल्यार डायबिटीज चोटा, नाजाल्यार उसोक जाताय. बरो जाला, मोटेलो जाला, जिवान बरो आहा. And the credit goes to Abdon. बावडे घरांत पाक मनीस गरजेचो. जेवण बरें, तुजी सगळी सवलत्यो बऱ्यो जातात. आनी 8 वर्सां म्हाका ताका तितलीं वर्सां हिंगा तो कंटिन्यू जातलो. कोणी जातली तो म्हजे बारा येता गा म्हण थिंगा ताका बायल भुरगीं आहाय जाल्यार ताकाय म्हज्या काळजांतावन दिनवास. म्हज्यान विसरूंक जायना आमचो भाव आलेशीन. आमी ताका पयशे फारीक करिनात. आनी तो म्हणटा म्हाका कांयच नाका, देवान म्हाका जाय तें दिलां. फुंकोट सर्वीस आमकां दिता. आनी आलेशीन आसतना म्हाका टेन्शन म्हणटा तें नासलें. डिट्टो अकावंट, टायम टू टायम अकावंट आलेशिनान आमकां दिला. टेन्शन दुडवा वाटेन जाता. आतां जायते फॉर्मेलिटी आसा, TDS आसा जावं हेर वस्तू आसात, आनी ह्यो बरे भशेन आलेशिनान केल्यात. हांव खुशाल म्हज्या आख्ख्या टेन्युरान तो आसा म्हणून. आलेशीन तुका एक काळजांतावन देव बरें करूं. तुका देवान बरी भलायकेन दवरचो आनी तुका आनी तुज्या फॅमिलीचेरय देवाचो आशिर्वाद घालचो. म्हणच्यात विसरूंक जायना जेसी, बरें क्लार्क. फातर विक्टरा टायमार आसलें तें, आतां आसा. टायम म्हणटाय तो कोणा तेका. हांवें जायत्या क्लार्कांक चोयल्यान टायमार भायर सरप, उक्ते मागीर चोवप, पूण तें घडयेला केन्ना चोयना. घरांत ताजी जाणटी सासूमाय आसा, तरी आसतना आपलो डेडिकेटेड भाव टायम आमकां दिता. जेसी, तुजे उपकार म्हज्यान फारीक करूंक जायना. काळजांतान तुका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव दिनवासूंक सोदतां आमची कॉर्डिनेटींग टीम जायती बरी वावुरली. आनीक जायतो लोक आमचे इगोर्जेंत येता तो म्हणटा आमकां हांगासर येवंक बरें दिसता, सेफ्टी आसा, भिरांत आसना, कित्याक सोशल डिस्टन्सींग आनी हेर सगळे मांडावळ बरे भशेन आसा. अशें जायत्या इगोर्जांनी मेवना. हांव कितें भाशेन कॉर्डिनेटींग टिमीक दिनवासता तेन्ना दिनवासता बॅनींक ताणें जायतो वावर केला. कितें नाका, कितें जाय त्यो वस्तू हाडूंक बेगीन बॅनी वावुरला. त्या खातीर ताकाय दिनवास. आमचे दिनवास कॅट तशेंच पेट वांगड्यांक बरे भशेन वावुरलीं. आनी सगल्या म्हज्या फिरगोसकारांक तुमची देणगी तुमी म्हाका दिवंक एकठांय केली आनी तुमच्या उदारपणान तुमी म्हजे पासत हो मोग दाखयला. त्या खातीर हांव सगल्यांक दिनवासतां. कोणाकूय हांवें कितें म्हणलां जाल्यार माफी मागता, वायट दवरचें आनी सगल्या तुमच्या बरेपणा खातीर. जशें हांवें सुरवातेक म्हणलेलें तशें तुमी म्हाका तुमचो भाव कसो, तुमी म्हाका तुमचो पूत कसो लेखलो आनी मांडून घेतलो देखून हांव तुमकां दिनवासतां. आनी एक पावटी सगल्यांक एक एकल्याक म्हज्या फिरगोसकारांक देव बरें करूं म्हणटा.